Welcome back again on my channel Jason Max राधे राधे. या आज न्यूज पहिली न्यूज मिडियमाच्या माध्यमातल्या 17 गायब झाले. ट्रॅफिक सेल जे कितें कलेक्शन करता पळय रोडाच्या आडेकडे रावन लोकांक भिष्णून आनी लोकांक दादागिरी दाखोवन पयशे जे कलेक्ट करता पळय ते पयशांनी खंय तरी घोटाळा जाल्लेलो आसा आनी हितून पुलिसूच इनवॉल्व आसा अशें न्यूज मिडिया सांगता. आनी न्यूज मिडिया जेन्ना सांगता पळय तेंचे खंयची न्यूज आसता पळय इन्व्हेस्टिगेशन करून प्रॉपर तेजे रिपोर्ट पळोवन आनी प्रॉपर एविडन्शियल प्रूफ पळोवनूच ते सांगता. आनी तेंच्या जेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन केलें इवन पुलीस डिपार्टमेंटान सुद्दां इन्व्हेस्टिगेशन केली जाल्यार एक लेडी इन्स्पेक्टर या लेडी पुलीस ऑफिसरान खंय तरी हितून फेरबदल केला आनी जो इलेक्ट्रॉनीक डेटा आसता पळय बँकेचो डेबीट क्रेडीट आनी फिजिकल कलेक्शन मॅच जायना. आनी आयज तुमकां सगळ्यांक एक अशा पुलिसांची चोरी आहा पळय ती हायलायट जाता हितूंतल्यान. आनी ती केस सुद्दां ते जिवबा दळवी आहा पळय जिवबा दळवी DYSP आहा तो कितें तरी ताका दिल्लेली आसा. तेजेरूच भरपूरशी एलिगेशन्स येता त्या पुलीस ऑफिसराचे. बाय एक्चुअल हांव ताका वळखना पूण तेजी कृत्य थोडी अशी आसा त्या कृत्यांनी तोच कसो जिवाक सिंगम समजता पळय तो भरपूरशे चोरयांनी हितून शामील आसता. हांव तेजेर एलिगेशन घालिना डायरेक्ट क्लियर कित्याक म्हाजे कडेन एविडन्स इतले ना तेजे. पूण हांवें थोडे युट्यूबर जे थोडे हें आसा पळय एक्टिविस्ट आसता पळय तेंच्यांनी भरपूरशे कितें कितें हायलायट केलेलें आसा आनी बाय तेजें नांव घेवन RTI घालून RTIचें इन्फॉर्मेशन घेवन तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. सो तेजो कॅरेक्टर कितें आसा तो बरो कळोन येता. तुमकां जर तेजेर कितें न्यूज जाय न्ही तेजें युट्यूबार कशें नांव टायप केल्यार पुरो DYSP जिवबा दळवी जो आसा पळय तेजें नांव टायप केल्यार पुरो तेजेर भरपूरशे कितें कितें तेजे ते एक्टिविस्टांनी हायलायट केलेली गोश्टी आसा. आनी पुलीस चोरता कित्याक तेंच कळना म्हाका. आरे तुमकां सॅलरी आसता 12 वरांची तुमकां सॅलरी जवळ जवळ 50,000 वयर तरी मेळटा. हें ट्रूथ आसा. भरपूरशे आतां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे जे एम्प्लॉई आसता पळय तेंचे सुद्दां सॅलरीन 8 पे लागलेली आसा. लागतली थोड्या म्हयन्यांनी तिका मेळटले बीन पयशे. हे ट्रूथ आसा. सो तुमचे सिनियर तुमकां हें शिकयता की चोरपाचें कशें. जे तुमकां जी गव्हर्मेंटान तुमकां युनिफॉर्म दिल्लेलो आसा जे रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्लेली आसा लोकांक सपोर्ट करप लोकांक हेल्प करप तेजें हें तुमचें काम. तुमकां सॅलरी मेळोन सुद्दां तुमी हें चोरता हें तुमी दाखोवन दिता आनी तुमचेर क्वेश्चन आनी तुमी म्हणटा न्ही सदांच खंयच्या पुलीस स्टेशनान गेलो PIक साहेब म्हणपाचो. आतां खंयचेतून साहेब म्हणपा तुमकां कॉन्स्टेबलाक सुद्दां सर म्हणपाचें. थोडे हांव सुद्दां कसो थोडे रिस्पेक्टेड पुलीस ऑफिसर आसता पळय जे तेंचें काम करता तो मागीर कॉन्स्टेबल आसूं या तो खंयचे लो स्केलीचो ऑफिसर आसूं तो तेजें काम करता जाल्यार आय एम कॉलिंग दॅट पर्सन सर कित्याक तो रिस्पेक्ट अर्न करता. पूण हांव नॉर्मली कोणाक सर बीन म्हणपा वचना. तो मागीर कोणूय आसूं SP आसूं कितें आसूं कित्याक हांवें पुलिसांचे भरपूर कितें कितें पळयलां. फोंडा पुलीस स्टेशनान जाल्यार हांव कसो आहा भरपूरश्यो केसीस रेजिस्टर केल्लेले आसा हांवें आनी तेजेर भरपूरशे एक्शन्स जावना. हें ट्रूथ आसा. मागीर ते PI तेंचे चेंज जाता आनी मागीर ती तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी सोंपता. आनी जॉब स्कॅमाच्या रिलेटेड सुद्दां हांवें कंप्लेनी घातलेली आसा. तेजेर पुलीस कितें इन्व्हेस्टिगेशन करता पळय तें तुमकां बरें खबर आसा. पुलीस आनी मंत्री हे दोगूय शामील आसता. मंत्री तांकां सेफ करता पुलीस मंत्र्यांक सेफ करता. आनी AI चोरयेचे प्रकरण जे येयलां पळय 17 लाख जे गायब जाले पळय तेजेर कितें इन्क्वायरी जातली आनी कितें तेजेर आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटलें आनी कलेक्टीव डेटा जो पुलिसांचो आसतलो पळय कितलो मेळटलो तो म्हाका पळोवंक जाय. आनी न्यूज रिपोर्टरांक सुद्दां विचारता तुमी जेन्ना हे कितें हायलायट जाता पळय ते डायरेक्ट पुलीस ऑफिसराचें नांवां घेवन कित्याक उलयना. तुमकां उलोवपाक तुमी एलिगेशन्स घालिना डायरेक्ट कशें प्रूव करिना पूण तुमी नांवां घेवपाक शकता. आमकांय कळटलें न्ही खंयचो पुलीस ऑफिसर कितें काम करता तो. आनी तेंचे ते काम करिनात म्हणून गोंयान आयज क्रायम भरपूर वाडलेले आसा. गोंयान रेप केसीस जाता. ते एक चेडवाचेर 5 जाणांनी जो रेप केलो पळय फक्त तेंकां कशें 7 दीस 8 दीस कोठडी जे पुलीस कस्टडी घेतलेलो आसा तेंचेर रिमांडार आसा. हेच न्यूज येता तेंकां कितें बाबा सजा मेळटली तेजी न्यूज आजून पर्यंत येवना. तेजेर कितें ते इन्व्हेस्टिगेशन करता या कितें तेंच्यांनी क्रायम केल्लेली कितें मेंटेलिटी आयले तेजेरूच इन्व्हेस्टिगेशन करता. पुलिसांनी हें सुद्दां आश्वासन दिलें की
जे टॅक्सी ताका यूज जाली, जी व्हेकल यूज जाली तेजे लायसन काडटले, तेजे कितें आसा पळय बिझनेसाचे तेजे आमी लायसन हें करतले, बंद करतले, कॅन्सल करतले. इवन जे लॉजान या जे हितून हॉटेलान तेजेर बाबड्याचेर जो क्रायम जालो पळय तेजेर आमी इन्व्हेस्टिगेशन करतले आनी त्या लॉजाचें लायसन सुद्दां कॅन्सल करतले. पूण अजून पर्यंत जाला हे मोठो क्वेश्चन येता. आनी पुलीस कितें काम करता पळय हेजेर हे न्यूजाचेर कळटा आमकां. 17 लाख अशें न्ही, भरपूरशे कोट्यांनी पयशे तुका स्लीप दिनासतना सुद्दां पुलीस 100, 200, 300 रुपया घेता. कित्याक हेल्मेटाची हेजी फायन तुमकां खबर आसा, आतां फायन सगळ्यो वाडयल्ले आसा. आनी कितें आमकां सेफ्टी आयज पळय रोड थोडे बरे जाले, आतां खंय तरी रोड पळोवपा सारके आसा, पूण तरी पूण आजून पर्यंत रोड सामके फूल आमचे सेफ्टी हाजेर जावना, हें ट्रूथ आसा. हेजेर हांवें आतां भरपूर कितें कितें हायलायट केलां आनी अशें भरपूर कितें कितें आसा. म्हाका पुलिसां कडेन कांय पर्सनल दुश्मनी हें तें कांय ना. आनी कितें कशें पर्सनल कितें म्हणटा ते डिफरन्सीस हें मायंडसेट असो कांय ना. म्हाका फक्त ते पुलिसांनी आपलें काम सारकें करूं जाय हें जाय. ते पुलीस जर आयज चोरता जाल्यार ते फ्युचरान सुद्दां चोरतले. आनी जे पुलीस चोरता पळय एकदां तेका डायरेक्ट टर्मिनेट करूं जाय हें म्हाजें डिमांड आहा. हें पुरे गोंयकाराचें डिमांड आसा. जाता इतलो व्हिडिओ शेअर करा सो दॅट हेजेर ही न्यूज जी हायलायट जाल्या पळय हेजेर प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावनी आनी ते जिवबा दळवी आहा पळय DSP तेणी आपलें प्रॉपर काम करचें अशें. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.